हांव सालिगांव सरपंच लाफिरा रेमेडियस होम्स आनी आयज तुमी हांगा सगळे आयले म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटा। पयले सुवातेर आमकां सालिगांव लायटीचे खूब प्रॉब्लेम जाताले आनी जे आमचे एक्जिस्टींग थोडे ट्रान्सफॉर्मर आहा तांकां अपग्रेड करपाची गरज आसलेली। तर सरान आमचो तो रिक्वेस्ट हें करून 21 ट्रान्सफॉर्मर्स अपग्रेड केल्लेले आहा आनी 3 ट्रान्सफॉर्मर नवे घाल्लेले आहा। तो तांतलो हो योग ट्रान्सफॉर्मर जे आयज इनॉग्रेशन केल्ले आहा तो, आनी ते म्हणल्यार हाजी बेनिफीट टोटली मुड्डावाडो आनी खोटला गांवच्या लोकांक जातली वाड्यांतल्या। आनी हांव सराक आमच्या सगळ्यांच्या नांवान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक चडशे म्हणल्यार आमकां लायटीचो एकदमूच प्रॉब्लम जातालो, फ्लक्च्युएशन्स आनी बोगा बोगा लायट येताली। तातूंत ट्रान्सफॉर्मराक लागून आमकां जायते फायदो आहा, ताका लागून थँक्यू म्हणटा। हांव दीपक राणे, पंच मेंबर सालिगांव। म्हाका दिसता हे आमचे लायटीचे प्रॉब्लम खूब लोकांक आसले आनी आमच्या आमदारान हे आख्खे जे सालिगांव फूल पोल आनी फूल लायनी ओडल्यो आनी लोक हितून खूब सॅटिस्फायड आसा। कित्याक लायटी परत्यो परत्यो वयताल्यो, वायरी तुट्टाल्यो आनी लोकांची खूब कंप्लेनां आसली। आमची सरपंचाक आमी परते परते फोन मारताले, लायनमॅनाक हांगा धाडूंक जाय, ते आपलें काम करताले। तशेंच हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक की तेणी फुडाकार घेवन हे जे लायटीचे आख्ख्या मतदारसंघाचें काम जें आसा तें प्रॉब्लम सॉल्व केल्लें आसा आनी आमची पंचायत बॉडी आसा ती फूल तेज्या वांगडा आसा आनी फूल सपोर्ट तेका आसा। कित्याक जर तेणीन ही इनिशिएटीव घेवन हांगा सालिगांवूच न्हू तर बाकीच्या आमच्या स पंचायतींनी भरपूर कामां केल्लीं आसा, तेका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट वर्क्स म्हाका दिसता सालिगांवान आमी घडोवन हाडलेले आसा। सालिगांवान लायटीचो खूब प्रॉब्लम आसलो, स्टार्टिंगच्यान आमकां असो एक रिक्वेस्ट लोकांचो येतालो की लायटीक लागून कितेंच सालिगांवान जावना आनी वी हॅव लॉट ऑफ पावर फ्लक्च्युएशन्स। आमकां फर्स्ट टायम सालिगांवान आमी आयकलें जे महाराष्ट्रान म्हणटाले पळय लोड शेडींग जाता, तें लोड शेडींग आमकां फर्स्ट टायम सालिगांवान आमकां आयकोपाक मेळ्ळें। आनी लोड शेडींग म्हणटा आसतना आमी हांगासर मागीर तेन्ना पांडुरंग मडकेकाराची मिटींग कॉल आउट केली, सगळ्या लोकांक आपयले, लोकांचे ग्रिवियन्सीस आयकून घेतले। तेजे उपरांत निलेश काब्रालाक मिटींग घेतली, जेन्ना निलेश काब्राल पावर मिनिस्टर जालो तेजे कडल्यान आमी लोकांचे ग्रिवियन्सीस तेणें आयकले। अशें करून आमकां एवरी वॉर्डाक कितें जाय, कितें गरज आसा, चडश्यो कंप्लेंट्स येयल्यो की कंडक्टर्स आर व्हेरी ओल्ड आनी ते तुट्टा, पावडर पडटा, तापोवन हें जाता, झाडां पडटा। मुड्डावाडी आनी खोटलान ही एरियाक ट्रान्सफॉर्मर एकूच आसल्या कारणान बाय 7 o'clock पावर डावन जातालो आनी तांकां लोकांक 7च्या उपरांत तेंचे एअर कंडिशनर, फ्रिजर्स, इवन फॅन थोड्यांचे चलनासले। तेका लागून सांगोळडाय सेम प्रॉब्लम आसलो, सर्टन एरियाज आफ्टर 7 o'clock पावर ड्रॉप जातालो आनी तेका लागून ज्युनियर इंजिनियर्स AE सगळ्यां कडेन मिटिंग्स करून आमी वी प्रपोज्ड दीस टेंडर आनी हो क्लब करून टेंडर पिलेन, सांगोळडा आनी सालिगांव हो क्लब करून आमी टेंडर फ्लोट केलो। टेंडर कॉस्ट इज 13 crores आनी 13 कोटीची कामां आयज सालिगांवान जाता। अंडरग्राउंड केबलिंग नियरली 300 kilometers ऑफ एरियल जे आमचे लायन्स आसा, कंडक्टर्स आसा, आयज रिप्लेस जाता, थोडे कडेन रिप्लेस जाल्लेले आसा ऑलरेडी। आनी हे आमी हो एक चान्स ऑपॉर्च्युनिटी घेवन कोणाच्या लोकांच्या घराच्या वयल्यान लायन वयताल्यो त्यो लायन्स आमी सायडीक घालून प्रयत्न केल्लो आसा। नियरली 500 पोल्स आख्ख्या सालिगांवान ह्या 3 पंचायतींनी स्पेशली नियरली 500 पोल्स वील बी रिप्लेस्ड आर रिप्लेस्ड आनी लोकांक कोणाक जे त्रास जाताले, पोल्स कोणाच्या घराचे तेकोन आसताले जावं कोणी मागीर घरा बांदल्या, जे कोणाचे घर बिकॉज ऑफ फॅमिली वाडल्या कारणान घरा सायडीक रूम्स बांदता, कोणांनी बांदता, ज्या वयल्याच्यान ज्यो वायर्स गेलेल्यो अंडरस्टँडींग आनी ह्या लोकांक एक सहानुभूतीन आमी ते विथ द हेल्प ऑफ द डिपार्टमेंट एंड द इंजिनियर्स वी आर एबल टू शिफ्ट दोज लायन्स। पीपल आर व्हेरी थँकफूल टुडे। तशेंच पावर ड्रॉप जाता म्हणून आमी 5 ट्रान्सफॉर्मर्स न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स एट वेरियस प्लेसीस ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी ड्रॉप जाताली, ज्या जाग्यार खरीच गरज आसली ट्रान्सफॉर्मरांची, त्या जाग्यार आमी आयडेंटिफाय करून टेक्निकली फक्त कोणाक हेल्प जाता जावं कोणाक अपीज करपाक जाय म्हणून हांगासर बिल्डींग प्रोजेक्ट आसा म्हणून अपीज करिनासतना वेर एवर देर इज रिक्वायरमेंट टेक्निकली वी हॅव फॉलोड दीस प्रोसिजर आनी टेक्निकली आमी त्या ट्रान्सफॉर्मर्स त्या लोकेशनार घातलेले आसा। तशेंच एक्झिस्टींग जे ट्रान्सफॉर्मर्स आसले ते 100 kVAचे आसले, ते 100 kVAच्यान आमी 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर पावर बूस्ट केल्लो आसा। हो हे काम आमचे कडेन हांगासर जाल्लें आसा। स्ट्रीट लायट्स नव्या ज्या जाग्यार पोल्स नासले थंयसर पोल्स पावयल्या, ज्या जाग्यार सिंगल फेज लायन आसली त्या जाग्यार त्या घरांक 3 फेज लायन पावयल्या।
स्ट्रीट लायट्स ऑलमोस्ट आमी सगळे सालिगांव कंप्लीट करतात. जे ओल्ड स्ट्रीट लायट्स आसा ते आमी रिप्लेसमेंटाक धाडलेले आसा. इन प्लेस ऑफ दॅट वी वील गेट न्यू स्ट्रीट लायट्स. तर विथ रिगार्ड टू इलेक्ट्रिसिटी वी हॅव विथ द सपोर्ट ऑफ द सालिगांव पंचायत, विथ द सांगोळडा पंचायत आनीक पिल्यान पंचायत आनी द लोकल्स आनी लोकांचे त्रास आसा हे आयडेंटिफाय करून आमी हो प्रॉब्लम्स एड्रेस केल्लो आसा. आनीक अरावंड 150 अंडरग्रावंड केबल जेच्या कारणान झाडां पडोन पावसान पळय इंटरप्शन जाता लायटीचे, दॅट इज सॉल्वड. तर हेका लागून हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा.